मॅडम कितें जालें इश्यू ते असॉल्टिंग केस तुम्ही फायल केल्यात पळय आयज त्या केसीचो तिसरो दीस आसा आनी अजुनूय आमकां कांयच ते म्हणटात की इन्वेस्टिगेशनूच चालू आसा अजुनूय. मेन थींग म्हटल्यार लेबरांचे तेंच्यांनी अजुनूय सांबाळून तेंच्यांनी ते येयल्ले काल पण ते कितें म्हणटात की तेंच्यांनी अजून त्या आपणा कडेन सामान ना म्हणटात, व्हरोंक ना म्हणटात. पण थंय पुलीस उबे आसलेले आनी तेंच्यांनी एक्चुली तेंचे कडल्यान रिपोर्ट घेवंक जाय आसलो. आयज डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑर्डरीक आयज कांयच मान ना, सरकारी यंत्रणाचेरूय कांय तेंचे कारवाई जायना आनी असले हाका कितें म्हणून सांगतले. आयज पुलिसांचोय पावराचेर कांयच चलना अशें जालें न्हू. म्हणजे खंय तरी कायदो वेवस्था खंय तरी कमी पडटा अशें दिसता कमी तुका? पडटा आसतली अशेंच दिसता आतां आमकां. CMान हेचेर लक्ष घालपाचो कित्याक एक पंच मेंबर म्हणून म्हाज्या वांगडा जर अशें बिहेव जाता जाल्यार एक लोकल एक सामान्य मनशाचें आयज कितें जातलें. खंयच्या डिपार्टमेंटांनी तेंच्यांनी भोंवपाचें कितें पुलिसूच जर आमकां सपोर्ट करिना आयज जाल्यार कशें चलतलें हें सगळें. देव करपाक कितें सांगूं सोदता? म्हाका दिसता कोणाचो निशेध करपाक जाय तो कोणाचो कांय कळना म्हाका आतां सांगपाचो म्हणजे पोलिसीचो करपाक जाय आनी कोणाचो करूंक जाय कांयच कळना. म्हाका दिसता ही यंत्रणा जी आसा ती सगळी हल्लली आसात म्हाका दिसता पेडण्या तालुक्यान आनी ताका कोण गॉड फादर जो आसा तो म्हाका दिसता तांकां प्रोटेक्ट करता असो म्हाका डावट दिसता. कारण ह्या पोलीस स्टेशनान आतां येयले जाल्यार तो कितें सांगता ताका काल आपयला म्हणटा 21 आनी तो गेलो म्हणटा. तो खंय गेलो म्हणजे असं दिसता की हे जे करतात ते ताका फक्त प्रोटेक्ट दिसता तेंचो कोण तरी असो लागता असो म्हाका तरी दिसता. म्हणून हांव एकच सांग सोदता हे कलेक्टरान खरो जाल्यार हांगासर इन्क्वायरी करपाक जाय आसली. म्हाका सांग रिप्रेझेंटेटिव्ह पंच आनी ज्या गव्हर्मेंटान ताका गव्हर्मेंटाच्या कायद्याच्या नुसार तो एक प्रेझेंट आसा आनी ताका तेन्ना तो धुकलता आनी तेजेर खंयचीच कारवाई जायना जाल्यार हो कसलो गव्हर्मेंट आनी कोणाक प्रोटेक्ट करप? गुन्हो करता ताका प्रोटेक्ट करप तो कोणाक मेळप? काल तो येता आनी 2 मिनटान वयता, 3 दीस ते हांगासर आसा ताका अजुनूय न्याय मेळना. कोणा कडेन वचपाचो आयज? आमी पंच जे जाले हांगासर ते कोणा खातीर जाले? लोकां खातीर जाले. पण आमचो असो नाका लोक छळ करप ना हांगासर. हांव अजुनूय सांगता फाल्यां जर आयच्या दिसान जर आमकां हेचो कांय न्याय मेळना आयज मेरेन जाल्यार फाल्यां कलेक्टराचेर आमी घेराव घालतलो डेप्युटी कलेक्टराचेर. हांव तुमकां पूर्णपणे सांगता आतां सांगता. नमस्कार. एक 3 दिसा पयलीं डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिल्ली की डेंजर ऑफ ट्री एक एप्लिकेशन येयल्लें आनी ती कापपाक डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर इश्यू केल्या आनी त्या ऑर्डरीक 2 पुलीस फोर्स दिल्ले कापून घेवपाक जाय. आनी ते पुलीस फुड्यान आसतना जे आमचे पंच कलशांवकर हेका थंय धक्काबुक्की जाता आनी ही गजाल वायट. आनी 2-3 दीस जाले आजून तो एक्यूज मेळना म्हणजे भुमिगत जाला आसतलो. दुसरी गजाल कलेक्टराची ऑर्डर जी पांय मल्ली जाता त्या ऑर्डरीची. कलेक्टर म्हटल्यार कोण? फाल्यां जर तेणी सोमारा येवन आपल्या पावरीचो दाखोवचो नाजाल्यार आमकां पेडण्यान कळटलें की हे सगळे चल्लेले आसा. तर कसलो कारबार? संन्यासाक सोडून चोराक फाशी हे ह्या पुलीस स्टेशनार चल्लेले आहा हे अख्खी जनताक कळटले पेडण्याच्या. आनी हे पेडण्यानच न्हू की जे हे कृत्य घडल्या ही कलेक्टराची एक ऑर्डरीची पांय मल्ली आसा ही सादी गोश्ट न्हू. आनी जर फाल्यां जर तो कलेक्टर न्याय आमकां दिना जाल्यार फाल्यां आमी वचोन तेचे कडेन हे आमचे गाराणे तुजे खंय तुजे पुलीस यंत्रणा आहात ती फाल्यां आमी पळयतलेच आनी तेचेर फाल्यां काय ते आमी उलयतले.